कथेचे नाव ताट कण. बरोवपी डॉक्टर जयंती नायक. प्रस्तुती काजल प्रकाश रायकर. ताट कण. रात जशी जशी वयर चडटाली तशें तशें सावित्रीबाईचें मन अदी अदीक अस्वस्थ जायत वतालें. न्हिदपाचो अथक यत्न करूनय तिच्या दोळ्यांच्यो पातकळ्यो मेटनाशिल्ल्यो. हे कुशीर ते कुशीर करून करून ती वाजेली आनी खाटीवेली उठून जनेला कडेन गेली. जनेल उगडेंच आशिल्लें. ताका लायिल्ले जाळयेंतल्यान तिणें भायर नदर मारली. सगळ्या कुपाट अंधकार पातळिल्लो. दोळ्यांत बोटां घाल्यारूय कसलोच थाव लागनाशिल्लो. शिशिरांतल्या कृष्ण पक्षांतले ते दीस. हाडां फोडपी शीं आनी सांगाताक मसण शांतताय. कोणाचीच कसलीच हालचाल ना. कसलोच आवाज ना. रडणे ना. सादी रातकिड्याची किर्र किर्रय ना. सदा हेळे काडून रडपी वाऱ्यावेळी सुणी लेगीत आज तोंडांत गुड्डो मारून बशिल्ली. ते किण्ण शांततायेंत सावित्रीबाईच्या काळजांत धडधडी भरिल्ले भशेन जालें. तिणें फट्ट करून जनेलाचीं कवडां बंद केलीं आनी सडसडीत येवन खाटीर बसली. बसता बसतांच तिणें कुशीच्या कुडीची सुलूस घेतली. थोड्या वेळा पयलीं ते कुडींतल्यान येवपी आरमारी बेगो उगडपा बंद करपाचो आवाज आतां बंद जाल्लो. मदीं मदीं कानार पडटली फुतफुतय आतां थांबिल्ली. भायल्या वातावरणा सारकी ती कुडी आतां किरांव शांततायेंत बुडिल्ली. सावित्रीबाईच्या तोंडांतल्यान आपसुकच एक सुस्कार भायर पडलो. काळजांत दाटिल्ल्या विचारांचें झूज अदिकच वाडलें. भविश्याचे चिंतेन ती अदिकच थतर वितर जाली. कुडींत झिरो बल्ब पेट्टालो. ताच्या मंद उजवाडांत तिणें शेजारा आशिल्ल्या खाटीचेर नदर मारली. दोनूय पांय पोटा कडेन घेवन आंगाची पोटली करून भाऊ एकाद्र्या ल्हान भुरग्यां सारको खाटीचेर सुस्त न्हिदिल्लो. निदान ताणें आपल्या उजव्या हाताचो आंगठो तोंडांत घाल्लो. मदीं मदीं तो ल्हान भुरग्यां सारको तो चोखतालो. एके वटेन ताच्या तोंडांतल्यान लाळ व्हांवताली. त्या लाळीन ताचे गाल उशें भरिल्ले. आंगावेली अंडरवेरूय खुल्यावयल्यान देविल्ली. पांगरुल्ले गोजडी खाटीवेल्यान सकल पडिल्ली. शियान तो सामको उठली आनी भाऊल्या खाटी कडेन गेली. ताच्या खुल्यावेल्यान सकल देविल्ली अंडरवेरूय तिणें मातशी वयर ओडली. सकल पडिल्ली गोजडी उखलून परत ताच्या आंगार घातली आनी तोंडांत घाल्लो आंगठो लवूच भायर काडून तिणें ताचो हात उश्या पोंदाक दवरलो. पूण खीण बरच. भाऊन तो परत काडून आपल्या तोंडांत कोंबलो. आतां मात तिका तो काडपाक जमलो ना. भाऊन तो ओठांत गच्च दाबून दवरिल्लो. सावित्रीबाईन थोडो वेळ लटाफट केली. मागीर थकून ती आपले खाटी कडेन गेली. भाऊ सत्तरीत पाविल्लो तरी ताच्या आंगांत आजूनय बरीच ताकद आशिल्ली. त्या मानान सावित्रीबाई खूबच थकिल्ली. भाऊ परस 6 वर्सांनी ती ल्हान. पूण भाऊ कडेन तिची तुळा केल्यार कोणाकय ती ताची व्हडली भयण दिसपाची. पयलींच तिचो आंगलोट पतंग. आतां 65 पावचे आदींच ती बडी जाल्ली. सावित्रीबाई आपले खाटीचेर लवंडली. खरें तर तिका
बावल्या गाल्यावेल्यान गळटली लाळ पुसपाची आशिल्ली। ताका उठोवन मुतपाक व्हरून हाडपाचो आशिल्लो, ना जाल्यार तो हातून वोले करतलो हें ती जाणा आशिल्ली। पूण तिका उठचें अशें दिसलें ना। बावलो आंगठो ओडपाच्या यत्नांत तिका एकदम थकिल्ल्या वरी जाल्लें। आरे देवा, कशें जातलें फुडें? कशी सांबाळटली ह्या मनशाक हांव? कशें काडटली हांव एकट्यान हाचें दुयेंस? स्मृतीभ्रंश जाल्ल्या, मानसीक स्थिती सारकी नाशिल्ल्या मनशाक सांबाळप म्हणल्यार आदींच मोठें दिव्य। केन्ना नदर चुकोवन वाट मेळटा ते वाटेन चलूंक लागतलो हाचो भरवंसो ना। तातूंत हो असो कुडीन घटमूट। म्हज्या ह्या अबरगत हाडकुळ्या हातांनी कशी आडायतली ताका? खंय पडलो झडलो तर कशी उबारतली ताका? सादो ताणें हात झेडपिलो तर जीव वता म्हजो। हेच खातीर तर हांवें परत परत सांगलें, येन्नाच वचनाका म्हणून पांयां पडलें हांव ताच्या। फकत बापूय जितो आसासर राव म्हणलें ताका। नवें घर बांद, फ्लॅट घे, भाड्याच्या घरांत राव, जाय तें कर, हांव तुका आडोवची ना। म्हजें कितें तें हांव पळोवन घेतली। ताच्या फाटल्यान वचन हांव खंयच्याय तरी वृंदाश्रमांत ना तर सोदतली हांव एकाद्रें धर्मस्थळ। पूण तो सामको निर्विकार वागलो। हुंनी चूं केलें ना, जणू काय म्हजें उलोवप ताच्या कानार पडलेंच नाशिल्ले भशेन मुखाट्यांनी वचपाची तयारी करूंक लागलो। फाल्यां सकाळीं वता तो घरांतल्यान बायलेक भुरग्यांक घेवन। फाटले 4 दीस लागून सामान हालयलें, उरिल्लें सुरिल्लें राती बायलेन आनी ताणें बांदून दवरलां फाल्यां वतना व्हरपाक। आतां सकाळ उजवाडटाच फाट करतलो तो ह्या दुखां आनी आमच्या दोगांची माया मोग खोटावन वतलो तो ह्या घरांतल्यान। ताचे खातीर काडिल्ले त्रास कश्ट कित्याचीच ताका याद ना। एकदम परखी अनवळखी आशिल्ल्या सारको वागता तो, जिणे 9 महिने पोटांत सांबाळ्ळो, छातयेचें अमृत पाजून ल्हानाचो व्हड केलो। तिच्या उतरांचेर विस्वास दवरलो ना ताणें, आनी जिणें जिवनाची कांय वर्सांच सांगातान सारली तिची सांगणी मात दोळे धापून खरी मानली। ज्या बापायन ताका बरो फुडार मेळचो म्हूण हाडां झरयलीं, ताची मानसीक स्थिती न जाणता ताचेर हळशीकवाणो आरोप केलो आनी त्या आरोपाचेर शिक्को मारपा खातीर तो फाल्यां सकाळीं बायलेक भुरग्याक घेवन घर सोडून वता म्हणटात। शिक्षण खंय मनशाक विवेक करता, बऱ्या वायटाची जाण करून दिता। पूण हाचें शिक्षण BA डिग्री मात कांय उपयोगाक आयली ना। बापायचें दुयेंस जाणून घेवन ताचेर योग्य उपचार करचे बदला ताका असो वाळीत वडोवन स्वताचे हात वापरून मेकळो जाता तो। कितले आड्डून सांगले, आरे तकलेन सारको ना रे तो, कसलोय तरी मानसीक रोग जाला ताका म्हणून तो तसो वागलो, बऱ्या वायटाची सूद ना ताका। पूण ताणें म्हजें उलोवणें आयकूनच घेतलें ना, उलट हांव ताची बाजू घेता म्हणनी न्ही तो उलयलो तो। हो असलो तर ताची भयण तसली, जिका बापायन तळटावेलो फोड कशी सांबाळ्ळी, जिचे लाड पुरायतना बापायक रात काय दीस हाचें भान उरनाशिल्लें, जिच्या सुखी भविश्या खातीर बापायन आयुश्याची पुंजी ओतली, ती हाची भयण म्हणजे गौरी।
भाव भावजीन बापायचेर केल्ले आरोप मोन्यानी आयकून घेवन भायर सरून गेली. आवय बापूय आतां म्हातारी जाल्यात. आज ना फाल्यां ती दोळे धापतली तेन्ना कुळाराचें दार उगडें जाय तर भाव भावजेचें बरेपण दवरूंक जाय. ह्या धूर्त विचारान सत्य अमुगनय चुप्प रावलें तें. देवा, अशी कशी सुवार्थी मतलबी जाली दोगांय भुरग्यां. आवय बापायचो इल्लोय मोग नाशिल्ली. जाणटेली म्हणटाली भुरग्यां म्हणजे म्हातारपणाची काठी. पूण ही खंयची काठी? ही तर सोरपाची पिलां आनी हांवेंजली तर हांच्या माथ्यार मायेच्या ममतेच्या उदकाच्या गाडग्यार गाडगे भरून ओतिल्ले. मोगाच्या अमृतान तांचे रोपले शिपडून व्हड केल्ले. तांचे देवा, हे विकयाळे रूप कशे जाले? कशी आयली तांकां ही विकाळ फळां? सावित्रीबाईक मोठ्यान हुडको आयलो. उशाचेर तोंड चेपून ती खोमसून खोमसून रडूंक लागली. अचकीत रडटा रडटा ती थांबली. भाऊ न्हिदेंत खी खी करूंक हांसता तें तिच्या कानार पडलें. उशा भितर चेपिल्ली तकली वयर काडून तिणें भाऊ वटेन पळयलें. एकाद्र्या निरागस बाळका भशेन तें खी खी करून हांसतालो. कसलें तरी सपन पळयतालो आसूंक जाय. सावित्रीबाई ताका नियाळूंक लागली. नियाळटा नियाळटा ताचे विशींचें मायेन तिचें काळीज भरून आयलें. तो आपलो घोव हे नातें ती विसरली. ताचे भितर एक बोळें बाबडें निरागस भुरगें तिका दिसूंक लागलें. कितको कर्तव्यदक्ष, कितको जबाबदार दादलो आशिल्लो हो. कितको मायादर्शील, कितको मोगाळ, कितको स्वाभिमानी. आवय बापूय, भाव भयणी, बायल भुरग्यां, शेजारी पाजारी सगळ्यांकच सांबाळपी, सगळ्यांचेंच बरें मागपी. आतां सगळ्यांनी कुशीन उडयलां. म्हातार चळ लागला म्हण सगळ्यांच्याच भक्तांच्यो विशय जाला. आज ताच्या सांगाताक आसा फकत एकटीच ताची जल्म सांगातीण. जाणटेपणान थकिल्ली भागिल्ली ताच्या दुयेंसाचें मर्म उमजल्ली. सावित्रीबाईचें मन भूतकाळांत फाटी गेलें. चड न्ही, फकत 6 महिनेच फाटी. हालीसाराक भाऊ मदीं मदीं खंय तरी शेणिल्ले सारको वागतालो. कारण नासतना सावित्रीबाईचेर तिडकतालो. कितेंय विचारल्यार कच्च करून तिच्या आंगार येतालो. ना तर वरांड्यात एकटोच बसून बुळू बुळू करून रडटालो. कितें जालां, कितें घडलां म्हूण सावित्रीबाईन विचारल्यार चप्प करून रडप थांबोवन निर्विकार नदरेन सावित्रीबाईच्या तोंडा कडेन पळयत रावतालो. 10 वर्सां आदीं माध्यमीक शाळेचें शिक्षक म्हण तो निवृत्त जाल्लो. पूण तांची भलायकी मात सामकी टणटणीत आशिल्ली. घरचे भायले सगळे वेव्हार तोच पळयतालो. दूद, पेपर, बाजारवाणी सगळें तोच करतालो. लायट, उदक, टेलिफोन हांची बिलां तोच वेळा वेळार भरतालो. इतकेंच न्ही, 10 वर्सांच्या नातवाक शाळेंत ट्युशनाक हाड व्हर तोच आपले स्कूटरीन करतालो. पुतसून आपले नोकरेंत मग्न. तांकां घरची कसलीच चिंता लागनाशिल्ली.
भायली कामां भाऊ करतालो, तर रांदप वाडप सावित्रीबाई करताली। सगळे सुखांत आनंदांत चलताले। घरांत भाऊच्या उतरांक मान आशिल्लो, ताच्या शब्दा वयर कोण उलयनाशिल्लो। वेवस्थीत चलता आसतना एका दिसा भाऊच्या वागण्यांत जाल्लो बदल सावित्रीबाईच्या लक्षांत आयलो। दोन तीनदां तरी भाऊन, आज म्हाका उपाशी दवरपाचें आसा काय, कितें तुज्या मनांत, म्हण प्रश्न केलो। सावित्रीबाईक थक्क जाली। अशें कितें वागता हो आज? तिणें भाऊक म्हणलें, जेवलें न्ही तुमी, वदळच वाडलें न्ही तुमकां? सावित्रीबाईन 10 फावटी तरी सांगलें, पूण भाऊ मानूनच घेवंक तयार ना। अखेरेक तिका सांजेच्या 4 वरांचेर उरिल्लें जेवण भाऊक वाडचें पडलें। 8 दिसांनी परत तशेंच घडलें। हे फावटी तर भाऊन भुरग्यां भशेन रडतच तिका विचारलें, हाले तूं म्हाका कित्याक उपाशी दवरता? तुका हांव नाका जाला गो? ताचें तें वागप पळोवन राग येवचे बदला सावित्रीबाईक कच्च जालें। अशें कितें वागता भाऊ? स्मृती शेणूंक लागल्या काय कितें ताची? तिच्या मनांत कितके तरी प्रश्न उबे रावले, पूण तिणें ते आपल्या मनांतच दाबून दवरले। पुता सुनेक ताचो मागमूस लागूंक दिलो ना। वोगीच ताचे तकलेक कित्याक ताप? पूण ती चड दीस ताचें वागप ताचे पासून लिपोवन दवरूंक शकली ना। भाऊन लागोपाट 3 म्हयने लायटीचें बील भरलेंच ना। खरें तर दर म्हयन्याक बील येतकच तो तें भरपाक वता म्हण घरांतल्यान भायर सरून वतालो, पूण तें न भरतांच ताणें हाडून फायलीक लावन दवरिल्लें। जेन्ना 20 खात्या कडल्यान डेजिग्नेशन आयलें तेन्ना चवकशी सुरू जाली, आनी तेन्नाच भाऊच्या विचित्र वागपाचेर शिक्कामोर्तब जाली। पुतान भाऊ बिला संबंदान विचारतांच भाऊ एकदम तिडकलो, आपणी सगळीं बिलां वेवस्थीत भरल्यांत, अशें नेटान नेटान सांगूंक लागलो। ताचो तो आवेश पळोवन पयलीं सगळ्यांक खरें दिसलें। जेन्ना बिलां फारीक केल्ल्याचो कावंटर स्लिपी 20 खात्याच्या कार्यालयांत दाखोवन यो अशें सांगून त्यो काडपाक म्हण भाऊच्या पुतान फायल उगडली, तेन्ना सगळे बील भायर आयलें। भाऊन 3 म्हयन्याचीं बिलां न भरतांच फायलीक लावन दवरिल्लें दिपकाचो, तें पळोवन रागाचो पारो चडलो। तो भाऊचेर व्हडल्यान तापलो। केन्नाच भाऊ उजीर एक उत्तर मेरेन वयल्यान आवाजांत उलोवपी न्ही अशी बावली सून ते दिसा भाऊक फटाफट उलयली। सावित्रीबाईक कोणाची बाजू घेवची तेंच समजना जालें। ती सामकी गळसळून पडली। इतलें सगळें घडटा आसतना भाऊ, मात हांव त्या गांवचोच न्ही, अशे तरेन शांतपणान बसून टीव्ही पळयतालो। भाऊलें तें वागप पळोवन सावित्रीबाईक एकदम धक्को बसलो। कितें तरी निश्चित घडलां। तिच्या मनान तिका शिटकायलें, हो पयलींचो भाऊ न्ही, हो कोण तरी दुसरोच, तो कसल्याय चाळ्याक बी सांपडलो ना मू? शी, हें आनी कसलें नाका आशिल्लें, रानवटी विचार येतात आपल्या मनांत। आतां काळाक खंयचे आत्मे आनी खंयचीं वारें सुत्रां? आनी आसली जाल्यार ह्या मनशाच्या चाळ्याक येवपाची तांकां कापस्ताद जातली वय? आतां मनशांच जाल्यांत व्हडलीं भुतां। भाऊ चाळ्याक सापडला म्हणपाचो विचार सावित्रीबाईन फाफडून उडयलो।
पूण भाऊच्या वागपांतली विचित्रपणां कांय उणी जाली नात. वयल्यान ती दिसान दीस वाडतच वचूंक लागली. एक दोनदां तिणें दीपकाच्या लक्षांत ती हाडून दिवपाचो यत्न केलो, पूण ताणें तिच्या सांगण्याचेर लक्षच दिलें ना. एका दिसा मात ताकाच न्ही तर गांवच्या वाड्यावेल्या सगळ्यांकच भाऊच्या वागपाक चक्रावन सोडलें. ते दिसा सकाळी भाऊ कितें तरी सामान हाडपाक म्हूण बाजारांत गेल्लो, पूण तो थंयच्यान परतलो तो वेगळ्याच अवतारांत. सामान तर ताणें हाडलेंच ना, पूण आंगार तांबडे बडंग टिशर्ट, जीन्स, दोळ्यांक गॉगल, ट्रॅक शूज, माथ्याक कॅप अशा तरणाट्या पोराच्या स्टायलींत आनी एकाद्या मोवाल्या सारको तोंडांतल्यान शिवण घालीत घरांत भितर सरलो. आनी मागीर विचारिल्ल्या उतरांत खंयच्या ना खंयच्या सिनेमांतले डायलॉग मारूंक लागलो. ताचो तो अवतार पळोवन सावित्रीबाईक जणू घुंवळच आयली. तरी तिणें स्वताक सांबाळून भाऊक हात जोडून 100 तरी विनवणी केल्यो. पूत सून घरांत येवचे आदीं हो अवतार बदल म्हूण सांगलें, पूण भाऊ खंय तिचें उलोवप आयकूंक आयलां? तो आपल्याच जगांत शेणिल्लो. दीपक सीमा घरांत येताच सावित्रीबाईन अदमास केल्लो तशेंच घडलें. घरांत व्हडलो शिगमो जालो. दीपकान सुरवेक बरे भशेन थंड आवाजांत भाऊ कपडे बदलूंक सांगलें. ताणें तें आयकूनच घेतलें ना. मागीर दीपकान आवाज चडयलो, तरी भाऊ वोग्गी. मागीर मात दीपकाचो संयम सुटलो. ताणें सरळच भाऊच्या कपड्याक हात घातलो आनी ते काडपाक सुरवात केली, पूण भाऊन ताका ते काडपाक दिले नात. वयल्यान ताका धुकलून उडोवन आपल्याक कोणे तरी मारिल्ल्या सारको तो आड्डी मारपाक लागलो. शेजारी पाजारी धांवन आयले. ते पळोवन खंयची जख मारली ना. ताचे वाटेक गेल्लो अशें दीपकान जालें. म्हयनोभर तेच कपडे घालून आनी तोच अवतार करून भाऊ सगळ्यांक भोंवपाक लागलो. आतां लोकांच्याच लक्षांत ताची ही विकसीतपणां आयली. भोवतेक जाणांक तांच्या ह्या वागपाचें अजाप दिसलें, तर कांय जाण जाण्टेलो चळ्ळा. तरणेपणांत जें करपाक मेळ्ळें ना तें आतां तो करता म्हण तांच्यो बगलो वडोवंक लागले. भाऊच्या वागपाचो दीपकाक खूब त्रास जावंक लागलो. मेळत तो लोक ताका वाटेर आडावन भाऊच्या वागपा विशीं विचारतालो. ताका ते सगळे असह्य जावंक लागले. घरांत आयिल्लो दीस ह्या विशयावेल्यान वाद विवाद सुरू जाले. सावित्रीबाईक हें सगळें पळोवन खूब दुख्ख जातालें, पूण भाऊच्या वागपाची लज दिसचे परस तिका चिंता चड जाताली. ताच्या वागपाचें तिका गूढ जाल्लें. कित्याक वागता असो भाऊ? तकली घुंवली ना मू तांची? कांय तरणेपणांत आपल्यो सगळ्यो आवडी निवडी मारून जगलो, आतां असो उद्रेक जालो ना मू? कितें म्हणप तांच्या वागपाक? कितें जालां भाऊ? पिशें बी लागलें ना मू? स्मृतीभ्रंश जालो ना मू? कांय आनीक कसलो रोग जाला? दिसाळ्यांतल्यान नेमाळ्यांतल्यान केन्ना केन्ना छापून आयिल्ली अल्झायम्स, डिमेन्सिया ह्या मानसीक दुयेंसाची म्हायती तिच्या वाचनांत आयिल्ली. ती याद करीत बावले वागणें ते म्हायती कडेन ती तोलून पळोवंक लागली आनी ती थरथरली. भाऊचें वागप बऱ्याच अशी जुळटा अशें तिका जाणवलें.
तशें तिणें दिपकाक विनवणी केली, आरे म्हाका हांची चिन्नां बरीं दिसनात, तांकां खंयच्या तरी बऱ्या सायकेट्रिस्टाक वा न्युरोलॉजिस्टाक व्हरून दाखय रे. तसो दिपक उसळ्ळो, कांय गरज ना सायकेट्रिस्टाक वा न्युरोलॉजिस्टाची, ताका कांयच जालें ना, ताका लागल्यात माथार चड. गांवांत तोंड घेवन भोंवपाक जागो दवरलो ना ताणें आमकां. हांव पळयतां ताचें कितें करपाचें तें. भाऊक एखाद्रो मानसीक प्रॉब्लम आसा हें मानूनच घेवंक दिपक तयार नाशिल्लो. ताका दिसतालें भाऊ म्हातारपणांत चळा. ताणें दुसऱ्या दिसा सावन आपूण आनी बायल घरांतल्यान भायर सरून वतना घराक भायल्यान कुलप लावपाक सुरवात केली. भाऊक आतां घरांतल्यान भायर सरूंक मेळना जालें. सावित्रीबायकय ताचे वांगडा बंदखण जाली, पूण ती तोंड बंद करून वोग्गी रावली. बंद घरांत भाऊन आतां नित्यो करण्यो करपाक सुरवात केली. आतां तो आंगार कपडेच दवरना जालो, सामको दिगंबर जावंक लागलो. तशें केलें म्हणटकच सावित्रीबाई ताका ना ना परीन विनयताली, हात जोडटाली. मागीर तो तिचे काकुटेक म्हणटा तसो आंगार फकत एक अंडरवेर दवरतालो. भाऊ खरें पेंटा भितर लंगोट न्हेसपी, पूण आतां आंगार कपडे दवरना तें पळोवन सावित्रीबाईनच ताका अंडरवेर घालूंक लायिल्ली. जेवतनाय तो एक तर ताटांतले बचकां मारून मारून तोंडांत कोंपतालो, ना तर ताटांतले अन्न मुठींत घेवन सगळें शेवटितालो. केन्ना केन्ना तो ताटाक हात न लायता फकत ताचे कडेन दोळ्या पाती हालयनासतना पळयत रावतालो. एक दिसा तो बशिल्ले कडेनच मुतलो आनी ल्हान भुरग्या सारके मूत घालोवंक लागलो. ते दिसा पयलेच फावट सावित्रीबाई ताचेर तापली. कितें करता तें, मूत कालयता? तर भाऊ कांय घडलेंच नाशिल्ले भशेन तिचे कडेन पळोवन म्हणूंक लागलो. मूत कालयता? खंय आसा मूत? आगो हें पावसाचें उदक मुगो, नळ्यांतल्यान गळ्ळां. ते दिसा सावित्रीबाईची सामकी खात्री जाली, भाऊची तकली जाग्यार ना. ताका एक तर स्मृती भ्रंश जाला, ना तर डिमेन्सिया. दिपक सीमा भाऊक दोतोरागेर घेवन वचपाक तयार जायनात ते पळोवन सावित्रीबाईन धुवेक फोन करून आपयली. भाऊच्या ट्रिटमेंटा खातीर पयशांचो प्रश्न नाशिल्लो, तांच्या पेन्शनाचे पयशे वेवस्थीत मेळटाले, शिवाय कांय सेविंग्सय आशिल्लीं. तातूंतल्या बऱ्या पैकी दोतोर करूं येतालो, पूण सावित्रीबाईक आपल्याच्यान भाऊ कशे अवस्थेंत एकटो दोतोरागेर व्हरूंक जमत म्हणपाची खात्री नाशिल्ली. भाड्याची गाडी कर ताका सांबाळून दोतोराले कॉन्सुलतरींत व्हर, मागीर वखदां खातीर फर्मासीचो सोद. असल्यो गजाली तिणें केन्ना एकटेन केल्यो नाशिल्ल्यो, शिवाय आतां तिचें उतरतें वय म्हणून तिणें मागीर पूंत सून आयकना म्हूण धुवेक आपोवपाचें थारायलें. तिका दिशिल्लें धूव आयकता खिणाक बापायक घेवन दोतोरागेर वतली म्हूण, पूण तिचो तो भ्रम थारलो. धूव आयली खरी, तिणें सगळें आयकूनय घेतलें आनी आवयक म्हणलें, भाई भाभी आसतना हांव भाऊक घेवन दोतोरागेर वचप योग्य जावचें ना गे आई. कितलेंय जालें तरी हांव आतां परक्या घरचें. फाल्यां ताका कितें अदीक उणें जाल्यार
तांणीच पळोवपाक जाय न्ही. दुवेची जाप आयकून सावित्रीबाईची वाचाच बंद जाली. कितें समजूंक जाय तें ती पोटी समजली. बावल्या वागपांतली विचित्रपणां दिसान दीस वाडतच वताली. 8 दिसां आदीं तर ह्या सगळ्यांचो कळसच जालो. त्या दिसा सीमा जिवाक बरें दिसना म्हण ऑफिसाक गेलें ना, घराच रावलें. सकाळच्यान तें न्हिदूनच आशिल्लें. दनपरां 2 उंडयो जेवन तें आपले कुडींत खाटीर आड पडिल्लें. कांय वेळान ताका दोळो लागलो. ताच्या कुडीचें दार उगडेंच आशिल्लें. भरिल्ल्या घरांत दिसाच्या दाराक केळे घालून न्हिदपाची तांगेर पद्दत नाशिल्ली. बावूय जेवन आपल्या कुडींत न्हिदिल्लो. सदच्या सारकी ताच्या आंगार एक अंडरवॅरच आशिल्ली. बाकी सगळो देह उगडो बंब. सावित्रीबाई रांचे कुडींतली सासपणी करून कुडींत येवन खाटीर लवंडली. खाटीर पडटाच सदचे सारके बावूचेच विचार तिच्या मनांत गोळटाले. पुताचें बरें आसा, पूण सुने मुखार, नातवा मुखार भाऊ अंडरवॅरीचेर वावुरता तें तिच्यान पळोवंक जायनाशिल्लें. लजेन तिका मरूंक पुरो जातालें. विचारांत घुसपल्ले कडेन केन्ना दोळो लागलो हें तिचें तिका कळ्ळेंच ना. एकदम कानार पडिल्ल्या किळांच्यांनी ती कच्च करून जागी जाली. तिणें अंदाज घेतलो. सीमाचे कुडींतल्यान आवाज येतालो. तसो तिणें कुशीचे खाटीर नदळ भोंवडायली. भाऊ आपल्या खाटीर नाशिल्लो. अरे देवा, खंय पडलो बी ना मुहो. ती धांवतच सीमाल्या कुडींत गेली आनी दारांतच सीमाट खाटीर बशिल्लो. आनी ताचे दोनय हात आपल्या हातांत घेवन सावित्री, सावित्री अशें तोंडांत बडबडटालो. तर सीमा बावूच्या हातांतल्यान आपले हात सोडोवपाचो यत्न करीत व्हडल्या व्हडल्यान किळच्यो मारतालें. खीण दोण खीण दारांत मक्क उबी रावन सावित्रीबाई मागीर फुडें धांवली. हे हे, कितें करतात तुमी? तें सीमा, तुमची सून, हांव न्ही. सोडात तिचो हात. तुमगेली सावित्री ही पळय हांगा उबी आसा. भाऊ सांगून आयकना तें पळोवन सावित्रीबाईन नेट लावन भाऊच्या हातांतल्यान सीमालो हात सोडोवपाचो यत्न केलो. पूण तिका अपेश आयलें. भाऊले शक्ती मुखार ती दुबळी थारली. शेवटाक सीमानच भाऊल्या मनगटाक मोठ्यान घास काडलो. तसो मागीर ताणें तिचो हात सोडलो. आपणे कसलीच चूक करनासतना सावित्रीबाईक एकदम गुन्यांवकारी जाली. तिणें सीमाची चूक मागली आनी भाऊक घेवन आपले कुडींत गेली. सांजे वेळा दिपक घरा येतकच व्हडलें रामायण घडलें हे कल्पनेनच तिच्या पोटांत गुळो आयलो. तिणें अंदाज केल्लो ते परसय त्या दिसा घरांत व्हडलें रामायण घडलें. बावल्या उगड्या आंगाचो आनी आपलो हात धरपाचो वेगळोच अर्थ लायिल्लो सीमान. बावून आपल्याचेर आगळीक करपाचो यत्न केल्लो अशें दिपक येताय तिणें ताका सांगलें. तशी दिपकाल्या पांयाची तिडक मस्तकाक मारली. फाटलो फुडलो मात्तूय विचार करनासतना ताणें फडाफड बावल्या मुस्कटार फुलयली. बावलो एक ओट फुटून तातूंतल्यान रगत व्हांवपाक लागलें. पळोवंक नजो जावन सावित्रीबाई मदीं पडली जाल्यार दिपकान तिका आसा त्या फोर्सान धुकलून वडयली. तिच्या कमराक बरोच मार लागलो. तेच दिसा घर सोडून वचपाचो दिपकान निर्णय घेतलो. सावित्रीबाईक खबर आशिल्लें हाचे फाटल्यान दिपका परसय सीमाचीच तकली आसा म्हण. खूब दिसांचें तिचें सपन तिणें
अशा प्रसंगातल्यान आकाराक हाडिल्ले। ते आदी दीपकान घडिल्लो प्रसंग फोन करून तिखमीठ लावून गौरीक सांगलो। साक्षी नाशिल्लो पूण स्वता दोळ्यांनी पळयल्ल्या सारखें वर्णन केलें ताणें। गौरी ते रातीच आयले, फटफट करून तोंडाक येता ते बापायक उलयले। घडिल्ल्या प्रसंगाचे दुशण आवयच्या तोंडार उतरां आयिल्लीं। आतां कित्याक थंय थंय आट घालता बाये? खंयच्या अधिकारान? बापायक दोतोरागेर मातशें व्हर सांगिल्लें तेन्ना व्हरूंक जालें ना, आतां खंयच्या हक्कान हें सगळें उलयता? सावित्रीबाईन ओटार आयिल्लीं उतरां भायर सरूंक दिली नात, ती तशींच गिळ्ळी। उतरांक उतर वाडोवन आवाज चडून शेजारी सामारी भितर सरूंक नाकात आनी वोगीच गांवांत फाफा जावंक नाका। तिणें आपल्याच मनाक समजायलें, असल्या आपसुवार्थी भुरग्यां कडल्यान कसली अपेक्षाच ना केल्ली बरी। शेवटी जाचे भोग ताकाच भोगपाक पडटात। सावित्रीबाईन त्या दिसा आपल्या मनाक समजायलें खरें, पूण प्रत्यक्षांत जेन्ना 4 दिसां आदीं सावन दीपक वचपाची तयारी करूंक लागलो, सामान सुमान बांदूंक लागलो, तेन्ना तिचे हात पांय कडकडूंक लागले। ती मनांतल्यान कोसळ्ळी, कशें जातलें, कितें जातलें, कशें पेलतली हांव सगळें? प्रश्नाचो वेटाळो सोरपा सारको तिचे गोमटे भोंवतणी अंधत वतालो आनी ती घुस्मटत वताली। आतां तर त्या प्रश्नाच्या हल्ल्यान ती सामकी भंयाबीत जाल्ली। सकाळ उजवाडटाच दीपक वतलो घरांतल्यान, सगळ्यो जबाबदाऱ्यो आपल्याचेर शेवटून। भाऊचेर रागार आशिल्लो खरो, पूण तो जो पर्यंत घरांत आशिल्लो तो पर्यंत कितलेय अशें तशें घडलें तरी मनांत नासल्यारूय धांवन येतलो हाचो धीर आशिल्लो। आतां एकदां घरांतल्यान भायर सरून वतकच तो चड आयला पळोवंक। ह्या म्हाताऱ्या हातांनी कशें पेलतली हांव हे शिवधनुष्य? देवा, कसलो प्रसंग हाडलो रे तुवें हो म्हजेर? आपल्या वाट्यांक येवपी फुडल्या प्रसंगाचे कल्पनेनच सावित्रीबाईची तकली भेरेली। तिणें दोनय हातांनी ती घट्ट धरली आनी दोळे गच्च धापले। कितलो वेळ ती तशी आशिल्ली हें तिकाच खबर ना। अकस्मात कानाड पडिल्ल्या भाऊच्या आवाजान तिका भान आयलें। भाऊ न्हिदेंत बडबडटालो, सावित्रे सावित्रे, आगो तूं म्हजी सावित्री, हांव तुजो सत्यवान, यमा कडल्यान परत हाड गो तूं म्हजो प्राण। सावित्रीबाय एकदम स्तब्ध जाली। लग्न जाल्ले त्या दिसाक धरून त्या हालीचे विक्षिप्त वागपाक सुरवात जाय मेरेन भाऊ मुडांत आसलो म्हणटकच तिची अशीच मस्करी करतालो, तेन्ना तिका अशीच वाक्या उलयतालो। आपलें नांव सत्यवान आनी तिचें नांव सावित्री हाचो पुराणांतल्या सत्यवान सावित्री कडेन मेळ घालीत तिका बेजार करतालो। आज कितक्या तरी दिसांनी भाऊच्या तोंडांतल्यान ती वाक्या सावित्रीबाईच्या कानार पडिल्ली। हरशी तिका तिडावपाक म्हण भाऊ उलयतली ती वाक्या आतां मात तिच्या कानार पडटाच तिच्या गर्भगळीत जाल्ले कुडींत नकळत एक चेतनेचे ल्हार सळसळ्ळे। हांव म्हणल्यार कोण? एक लेची पेची बायल न्ही, हांव म्हणजे सावित्री, सत्यवानाची सावित्री। प्रत्यक्ष यमकाई हारोवन आपल्या घोवाचो प्राण परत हाडपी पुराणांतले ते सावित्रीचो वसो घेतिल्ली हांव सावित्री। लग्नांत कांजिणी वेळार भाऊन म्हाका सावित्री नांव दवरल्लें, ते फाटल्यान होच उद्देश आशिल्लो जावंक जाय। नांवावेल्यान भाऊ म्हज्यो मस्कऱ्यो करतालो खरो, पूण तो म्हजे मदीं
तेच सावित्रीक सोदतालो हांव जाणा. हय, मागीर हांवें म्हजे मदीं ते सावित्रीचें सत्व बाळगूंक नाका? तिचें सारकें धाडस करूंक नाका? हय हय, वागतली हांव धाडसान, रावतली हांव उबी ताट कण्यान, सांबाळटली हांव दुयेंत भाऊ एकट्यान. गोंयांतय न्ही गरज पडल्यार गोंया भायरूय घेवन वतली हांव ताका बऱ्या दोतोरागेर. वचूं दिपकाक घर सोडून, करू फाट गौरीन आवय बापाय कडेन. हें पान पिकलां तरी आजून सुकलें ना म्हणपाचें दितलें हांव दाखोवन जगाक. इतको वेळ घुस्मट्टल्लें सावित्रीबाईचें मन आतां खूब लव जाल्लें. आंगाक भरिल्ली कापरी आतां थांबिल्ली. इंद्रियांक एके तरेची तरतरी आयिल्ल्याचें तिका जाणवतालें. तिणें भाऊ वटेन नदर मारली. ताचें बडबडप आतां थांबिल्लें आनी तो आंगठो चोखपांत गुल्ल जाल्लो. ती खाटीवेल्यान सकल देंवली आनी जनेला कडेन गेली. वदळ आपणें बंद केल्ली जनेलाची कवंडां तिणें लव हातांनी उगडली. वाऱ्याचें एक शितळ ल्हार भितर सरलें. भायर फांतोड जाल्ली भिण्ण काळखाक धांवडावन उजवाडाची केसरी किरणां निश्चयवान धरणेर देंवतालीं.